Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. तितूर मरिटायम क्लस्टरान कितें कितें स्कोप आसा हाजेर आयज सी पी एम, म्हणजे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आशिल्ले, पेट्रोलियम मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान आशिल्ले, आमचो मनसुख भाई मांडविया आशिल्लो. हातूंत तेंच्यांनी वायड स्कोप जो वर्ल्ड वायड आसा, he has invited all these investors to India. So that तातूंतल्यान मरिटायम क्लस्टर्स आनी तांच्यांनी स्पेशली हांव धन्यवाद म्हणटा माननीय पंतप्रधानांक, कित्याक तांच्यांनी गोवा मेन्शन केलां. It is an specially is an ship building, it is an परत रिपेर्स, ताच्याच बरोबर इम्पोर्ट एक्सपोर्ट्स, ह्या पद्दतीचे वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा. It is not a coal, परत हांव मेन्शन करता, कोळसो न्ही, ताज्या कॉमोडिटीज आनी ट्युरिजम हाज्या रिलेटेड ज्यो आसा पळय न्ही, हाज्या सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो तातूंतल्यान करपाक स्कोप आसा. त्या मरिटायम क्लस्टराचो जो वेबिनार आशिल्लो, तांच्यांनी आज ओपनींग केला. हो कंटिन्युअसली आज आनी फाल्यां चलतलो. फाल्यां गोंयांत कितें कितें स्कोप आसा ताजेर पर्सनली हांवूय उलोवपाचो आसा. आमच्या कडल्यान मागीर एमपीटी उलोवपाची आसा, आमचो डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजम उलोवपाचो आसा, एमडी ऑफ जीटीडीसी उलोवपाचो आसा, कॅप्टन ऑफ पोर्ट उलोवपाचो आसा, what infrastructure at present आमच्या कडेन एवेलेबल आसा आनी त्या उपरांत आमी कितें अजून इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक शकता, हाजेर तो वेबिनार. म्हादयचे सद्याचे कळसाचे परिस्थितीचेर प्रुडंटान आयतारा ग्रावंड झिरो रिपोर्ट केल्लो. कर्नाटकान न्हंय आडोवन व्हाळ झऱ्यांची वाड लायिल्ल्यान कळसा कॅनलूय सुकला. सुकिल्ल्या कळसा कॅनलाचो हो प्रुडंटाचो विज्युअल रिपोर्ट आपणें पळयला म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण जॉयंट इन्स्पेक्शन जातले, कोर्ट दखल घेतले म्हूण मुख्यमंत्र्याक विस्वास. सर, आमी न्ही कळसा भांडुरा गेल्ले. कळसा तो फर्स्ट टायम कॅनल सुकला, तो इतलो केन्ना सुकना. हांवें तुजो व्हिडिओ पळयला. हय, कितें म्हणणें आहा तुमकां ताचेर? आत्तां जे डिसिजन सुप्रीम कोर्टान घेतला की जाता तितके बेगीन वचून इन्स्पेक्शन करचें, सो that आमी जो रिपोर्ट आहा पळय, आमी आमचो इंजिनियर ह्या पॅनलाचेर एपॉयंट केलो. कर्नाटक, महाराष्ट्र एपॉयंट करपाचें आसा. 4 वीक दिल्ले आसा. म्हणजे ती एक 4 वीक दिल्ली आसा, ही गोंयच्या नुसार एक बरी गजाल आसा, कारण whatever it is a fact, तो सुप्रीम कोर्टाच्या समोर येतलो हाजी आमकां खात्री आसा. सुप्रीम कोर्ट ह्या केसीची नक्कीच दखल घेतलो. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी स्वप्नील तारी.